कायमस्वरूपी नोकरे बदला अल्पकाळ वा दिसपट्ट्या कंत्राटाचेर घेतिल्ल्या जायत्या कामगारांचेर अन्याय जाता। अशा नोकऱ्याक लागून कामगारांक स्थिरताय, फावो तो पगार वा फायदे मेळनात। ताकाच लागून ही कंत्राटी पद्धत पुरायपणान काडून उडोवची आनी कामगारांक सुरक्षीत कायमस्वरूपी रोजगार मेळचो अशी मागणी अखिल भारतीय ट्रेड युनियन काँग्रेसीचो फुडारी क्रिस्तोफर फोन्सेकान केला। आंतरराष्ट्रीय कामगार दीस 8 वरां काम, 8 वरां न्हीद आनी 8 वरां विसव या तत्वाचेर स्थापन जाल्लो। मात सरकारान कामगाराच्या विरोधात 4 ब्लॅक लॉज लागू केल्यात आनी कामगारांक दिसाक 12 तास काम करचें पडटा अशेंय क्रिस्तोफर सांगता। सरकार बीजेपी सरकार सत्तेर असलेलं सरकार कामगारांविरोध 4 काळे कायदे केल्यात। ते 4 काळे कायद्यांक लागून कामगारांक आता 8 वरां काम, 8 वरां काम, 8 वरां न्हीद आणि 8 वरां विसव जो घेवपाच्या नियमाचेर मे डे दिसाची बुन्याद घाली कामगारांनी। ती बुन्याद या सरकारान भायर मारलेली आहा आणि आता दर दिसा कामगारांक 12 तासां वयर काम करपाचें पडटा। ह्या 4 काळे कायद्यान सरकारान एक नियम करून दवरलेलो आहा। कामगारांक ओव्हर टायम मेळोंक जाय, एक्स्ट्रा काम केले जाल्यार तो एक्स्ट्रा काम केले जाल्यार ओव्हर टायम दिनात। कामगारांक टेम्पररी कॉन्ट्रॅक्ट, डेली वेजेस आणि अशे फिक्स टर्म कॉन्ट्रॅक्ट म्हणून दवरून कामगारांची पिळापीळ जाता। तेका लागून आमी म्हणटा एबॉलिश कॉन्ट्रॅक्ट सिस्टम। आमच्या देशान कामगारांचेर जी पिळापीळ जाता ती बंद करात। कामगारांचेर जो हमला जाता तो बंद करात। बेकारी वाडटा ती बंद करात। नोकऱ्यो तयार करात। स्वच्छ आणि स्वस्थ धान्य लोकांक दियात। हे जावन आसात आमच्यो मागण्यो। त्याच बरोबर कमीच कमी पगार अकुशल कामगारांक 30,000 आसपाक जाय आणि तशेंच शेतकारांक मिनिमम सपोर्ट प्राइस मेळपाक जाय। ह्या मे डे दिसा जेन्ना आमी सगळ्यांक मनोनीत परबी दिता, आमी जे जे चळवळ करता, कश्ट वनवास सोदता, जे जे रस्त्यार येता आपल्या हक्कांक, त्यांच्या बरोबर आमी आसात। तांकां सगळ्यांक आमचो फुल पाठिंबो आमी दिता, हे आमी प्रगट करूंक सोदता।